तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज गोंयांत आमच्या दिसान दीस जी दादागिरी आनी गुंडागिरी ही वाडत आसा आनी गुंडागिरी आनी दादागिरी फक्त हिस्ट्री शिटरूच करता अशें ना। ही गुंडागिरी आनी दादागिरी आतां पंचायती मेरेन पावल्ली आसा। आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पंचायतीन ग्रामसभेन आवाज काडटा, रेजोल्युशन्स घेता, कंप्लेंट्स फायल करता, पंचायतींक एक्सपोज करता म्हणून खुबशे पंचायती पिसावता, पंचायतीचो स्टाफ पिसावता, पंच सरपंच सेक्रेटरी पिसावता। हेच्या पयलीं जेन्ना आमचे भुरगे पंचायतीन रेजोल्युशन्स घेताले, ग्रामसभेक उलयताले तेन्ना आमच्या भुरग्यांचेर हात पासून दुखल्लो आसा। आमच्या भुरग्यांचेर फेक कंप्लेंट पासून सेक्रेटरीन घातलेल्या जेचे केसी आजून मेरेन चालू आहा। आमच्या भुरग्यांक धमक्यो पासून दिल्लेले आसा, आमच्या भुरग्यांच्या आंगार पासून गेल्लेले आसा। सो असो तो एक इन्सिडंट आयज घडलेलो आसा नेरूल पंचायतीन। रोहन आमचो कलंगूटकर जेन्ना पंचायतीन गेलो, मिटींग आसली तेन्ना अशें कितें जालें की जो पंचायतीचो हेड क्लार्क आसा तो हेड क्लार्क तेच्या आंगार येयलो, ताका मारपाची धमकी दिली। आयज तुमी पयला आसतले की रोहन फाटले कितले दीस पंचायतीक एक्सपोज करीत आसा, ते मागीर बिल्डराक सपोर्ट करून थंय व्हाळ पुरोवपाचो तेंची कॉन्स्पिरसी जावन ना जाल्यार तेंचे फेलियर ऑन गार्बेज मॅनेजमेंट, जे MRF शेड आसा ना जाल्यार गार्बेज मॅनेजमेंट तेंचो फेलियर आसा हो कंटिन्युअस दाखयत आसा, लायव्ह व्हिडिओ करीत आसा आनी तांकां एक्सपोज करीत आसा। सो हेका लागून पंचायत ही सामकी पिसावल्ली आसा आनी तांकां जेन्ना कोण तेंचेर आवाज काडटा तेन्ना तांकां दूख जाता ना तांकां भंय दिसता आनी ते पिसावतात आनी हेका लागून ते एक उतरां दितात, आंगार येतात, मारपाच्यो धमक्यो दितात आनी असले गजाली करता। आयज हे इन्सिडंट जाले तेजेर रोहनान आतांच पुलीस कंप्लेंट केल्ली आसा। हांव मागता रोहना कडेन की तेणी सांगचें की आयज पंचायतीन तो कित्याक गेल्लो आनी आयज कितें जालें तें। येवकार सगळ्यांक। आयज सकाळीं म्हाका जेन्ना फोर्टनायट मिटींग आसा म्हणून पळय, जेन्ना हांवें एप्लिकेशन केल्लें फोर्टनायट मिटिंगेचें की हांव एटेंड जातलो म्हणून, आनी 10:30 सुमार मिटींग आशिल्ली। हांव 10:15 म्हणल्यार पावल्लो थंयसर। हांवें एक RTI एप्लिकेशन मेल केलें पंचायतीच्या ईमेल IDचेर आनी म्हाका सांगलें स्टाफाक त्या की म्हाका एक प्रिंट दी म्हणून। ताणें सांगलें की म्हाका सेक्रेटरीक विचार। हांवें सेक्रेटरीक विचारलें म्हाका प्रिंट मेळटली काडून, पण पळयलें तुका सदांच दिवंक जाय प्रिंट काडून। हांव एक VDC मेंबर नेरूल विलेज पंचायतीचो आनी म्हाका एक म्हणल्यार प्रिंट जाय, RTI घालपाक जाय ती आनी सिंगल पेज आशिल्ली। तर तेन्ना सगळे पंच मेंबर्स ऑफिसान येयल्ले भितर, तेन्ना तेंच्यांनी आयकलें। बट जेन्ना हांवें सेक्रेटरीक विचारलें की म्हाका मेळटली ओ ना, तेन्ना पंच मेंबरान म्हटलें बाबा तो एक गांवचो, ताका एक कितें आसा तें काडून प्रिंट काडून दिवचें, कित्याक तो VDC मेंबर आसा। तर हो सतीश मांद्रेकर म्हणून आसा, हो हेणेन चड उलयलो आनी म्हाका कितें कितें म्हणपाक लागलो। आनी जेन्ना हांवें ताका विचारलें म्हाका एक कॉपी जाय प्रिंट काडपाक, जेन्ना आमी म्हटलें टॅक्स फारीक करता, ही पंचायत म्हटल्यार आमच्या लोकलांच्या टॅक्साचेर चलता, तेन्ना म्हाका अधिकार आसा मागपाक थंयसर। एक कॉपी मागलेली हांवें फक्त प्रिंट काडून। तेन्ना हो म्हाज्या आंगार येयलो, म्हाका मारपाक आयलो। तेन्ना सगळे पंचायत स्टाफ आसले, हे आमचो RG मेंबरूय आसलो। तेन्ना हेंच्यान सगळ्यांनी नोटीस केलें आनी पंचायतीन जेन्ना मिटींग आसली भितर तेन्ना दार बंद आसलें। हे सगळ्यांनी पळयलां, पंचायत स्टाफान पळयल्लें आसा। सो ताका लागून हांवें आयज ही सतीश मांद्रेकर जो हेड क्लार्क जावन आसा तेजेर पुलीस कंप्लेंट केल्ली आसा। SPकूय कॉपी माग केल्या, BDO, डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी पुलीस स्टेशन सालिगांव हेका माग केल्ली आसा। दुसरें जेन्ना हांवें भितर जेन्ना VDC मिटींग आमच्या हेजी पंचायत फोर्टनायट मिटिंगेक बसलो भितर, तेन्ना म्हाजो मेन मुद्दो आसलो की गार्बेज आमच्या गांवची कशी क्लीन जावची। तेन्ना तेंचें डिस्कशन हांवें आयकलें। तेन्ना सरपंच आनी वॉर्ड नंबर 1 जी वॉर्ड मेंबर आसा जी पियादाद आल्मेदा आनी सरपंच राजेश कलंगूटकर हाणें म्हटलें की अशी कुत्री कितलीच भोगता कसले कसले इश्यू घेवन। हांव इतलेंच विचारपाक सोदतां, जेन्ना गार्बेजीचो गांवचो इश्यू आसा, लोकलांक जितले त्रास जाता, हांवें तुमकां एक्सपोज केलें म्हणून तुमकां उलोवपाक गेलें की गांवकार कुत्रे ज्यो इतल्यो कंप्लेंट्स घातल्या। आयज सकाळीं एप्लिकेशन घातलें, 20 जाणांनी एप्लिकेशन घातलेलें, ते कुत्रे दिसले तुका। सो हांव नेरूल गांवकारांक सांगूंक सोदतां, आयचे मिटिंगेक जें घडलां तेणें सरपंचान आनी वॉर्ड नंबर 1
जी पियादाद आल्मेदा हेणेन स्वता आपल्या तोंडान म्हटलां की अशे कुत्रे कितलेशेच कंप्लेनी घालता आनी कितलेशेच भोगता. सो हांव विलेज पंचायतीचे जे मेंबर्स आसा जे हांकां वोट मारता तांकां एक मॅसेज दिता. हे वॉर्ड मेंबर जे फुडें इलेक्शनाक येतले तुमच्या दाराचेर तांकां विचारा कोण कुत्रे ते. जेन्ना गांवचे इश्यू सॉल्व करपाक लागून जे कोण आवाज करता ते कुत्रे हांकां फक्त बिल्डरांचे पयशे खावपाकूच दिवपाचे आनी गार्बेज आमी खावपाची. सो हांव मागतां हेजे थरर एन्क्वायरी जावची आनी पुलीस स्टेशनान PI सालिगांव पुलीस स्टेशन PI हेणें थरर एन्क्वायरी करची. SP ऑफिस नॉर्थ तेणें तेकाय मॅसेज मेल केल्ली आसा. तेणें हेजे थरर एन्क्वायरी करची. CCTV फुटेज कॅमेराची ते भितर फुटेज घेवची आनी फुडली एन्क्वायरी करची. थँक्यू. आतां जशें रोहनान सांगलें ही दादागिरी ह्या माविन गोदिनोच्या अंडर ही कंटिन्युअस जायत आसा. हो जो मिनिस्टर आसा माविन गोदिनो हेणी सद्या पंचायती सगळे काबार करून उडयल्ले आसा. आमचो जो लोकल गव्हर्नन्स सिस्टम आहा हो टोटल काबार करून दवरलेलो आसा. हो सिस्टम आयज जे पंचायती आसा मॅक्झिमम पंचायती गोंयचे आयज दिल्लीकारांच्या अंडर आनी बिल्डरांक लागून वावरता. हे एक फॅक्टरी जाल्ले आसा मनी मेकिंगाचे पयशे करपाचे आनी हेका लागून पंचायत इलेक्शनाक लाखांनी पयशे वाटप व्हडल्यो व्हडल्यो पार्ट्यो दिवप कॉम्पिटिशनां करप हें करप हें सगळें चालू जाल्लें आसा गोंयांत. हेचो मिनींग इतलोच की आयज जेन्ना हे दिल्ली बिल्डर गोंयांत येतात हे मायग्रंट येतात व्हडले व्हडले आनी पयशे घालतात पंच सरपंचांक ते विकते घेतात आनी आमचे लोकलांचेर अत्याचार करतात आमकां इनजस्टीस करतात. हेचेर ह्या माविन गोदिनाचें कसलेंच लक्ष ना म्हटल्यार तेजें लक्ष फक्त दिल्लीकारांचेर आसा. कित्याक हे दिल्लीकार आयज तांकां फंडींग करता दिल्लीकार आयज तांकां पोसता तेंचे इलेक्शनां करता. आमी PI कडेन मागता की तेणी हेचेर थोडे इन्वेस्टिगेशन करचें आनी जो कोण हेड क्लार्क आयज जो पंचायतीन बसून जे लोकलाचेर दादागिरी करता ताका धडो शिकोवचो ताका कितें पनिशमेंट दिवपाक जाय ती पनिशमेंट दिवची. आनी आमी सगळे गोंयकारां कडेन मागता स्पेशली नेरुलकारां कडेन की आयज जे तुमच्या पंचायतीन तुमकां जें कितें म्हटलां जी उतरां काडल्या ही तुमी लक्षांत दवरची. म्हणजे ते कितें म्हणटा की तुमी तेंचे गुलाम आनी स्लेव जावन जगात. तो तुमी जर ताका क्वेश्चन केलो जर ते कितें वायट करता ते एक्सपोज केले जाल्यार तुमकां ते उतरां दितले ना तुमच्या आंगार येतले. सो हें तुमी लक्षांत दवरपाक जाय की जेंकां तुमी निवडून हाडल्या आयज ते राजा कशे वागता जे आमचे सर्वंट आसपाक जाय आमचे नोकर आसपाक जाय पूण ते आयज राजा किंग कशे वावरता आनी आमकां स्लेव्स गुलाम कशे वावरयता. सो हेका लागून तुमी दोळे उगडपाची गरज आसा. आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी सदांच आमच्या गांवांक लागून आसतले आमच्या गोंयकारांक लागून आसतले आनी जेन्ना जेन्ना अशें इनजस्टीस जातलो तेन्ना सदांच आमी आवाज काडटले. देव बरें करूं.